इजिकेल 25वो आवेसूर राष्ट्रां आड बाकितां आमोनीतकारां आड सर्वेस्पराचें उतर म्हाका पावलें ताणें म्हळें मनशाच्या पुता आमोनीतकारां वाटेन पळोवन तांकां असो संदेश दी आमोनीतकारांक अशें सांग सर्वेस्परा देवाचें उतर आयकात सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा म्हजें मंदीर बोश्टायलें तेन्ना आनी इस्रायलाच्या देशाचें घोट्टाण केलें तेन्ना आनी जुदाच्या घराणें परदेसांत गेलें तेन्ना तुमी मुरगोडटल्यात देखून उदेंतीच्या लोकांक तुमकां आपल्या ताब्यांत करूंक दितलो तुमचे मदें ते आपलें पेणें करतले आनी तुमचे मदें ठिकाण करून रावतले तुमचें उत्पादन ते खातले आनी तुमचें दूद ते पियेतले राब्बास शार उंटांक चोरवांचें मैदान करून दितलो आनी आमोनीतकारांच्या नगरांची हिंडांची ओडपां करतलो आनी अशें हांव सर्वेस्पर म्हूण तुमकां कळोन येतलें सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा इस्रायलाच्या दुर्दव्या पासत कुसड्या दादोसपणान तुमी ताळयो पेटल्यो आनी संतोशान तुमी नाचूंक लागलीं देखून ताका लागून तुमचे आड म्हजो हात उबारतलो दुसऱ्या लोकांक तुमकां लुटूंक धाडटलो तुमकां राष्ट्रां मदलीं काडून उडयतलो आनी तुमचो देश नाच करतलो तुमकां सारकींच नाटक करतलो आनी हांव सर्वेस्पर देव म्हूण तुमकां कळोन येतलें मोहाबा आड सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा मोहाब आनी शेर अशें म्हणटात जुदाचें घराणें पळयात तें सगळ्या हेरां राष्ट्रां सारकें देखून पळयात हांव मोहाबाच्या दोंगरांची वाट दुस्मानाक दाखयतलो तांची नगरां आख्ख्या देशांत मुणगे बेत जेस्मोत बहाल मेहोनी किरियाताम ही देशाची माणकां आनीक नगरां म्हूण उरचीं नात आमोनीतकारां बराबर ही नगरां उदेंतीच्या लोकांक आपल्या ताब्यांत करूंक दितलो अशें राष्ट्रां मदें तांचो उगडास पुर्यान उरचो ना हे भाशेन हांव मोहाबाची मुणसुबी करतलो आनी अशें हांव सर्वेस्पर म्हूण तुमकां कळोन येतलें येदोमा आड सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा येदोमान जुदाच्या घराण्यांचो सूड घेतलो आनी अशें करून तांचो व्हड गुन्यांव जालो देखून सर्वेस्पर देव अशें सांगता येदोमा विरोध हांव म्हजो हात उबारतलो आनी तांच्या मनशांक तशेंच जनावरांक मारून उडयतलो तेमाना थावन देदाना पुर्यान येदोमाक हांव ओसाड गांव करतलो तीं तरवारीन मरतलीं म्हजे परजे इस्रायला उदेशी हांव एदोमाचो सूड घेतलो म्हजो राग आनी क्रोध करूंक लायतात तशें तीं एदोमाक करतलीं आनी हो म्हजो सूड म्हूण तांकां गमोन येतली उलयता तो सर्वेस्पर फिलिस्तेवकारां आड सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा फिलिस्तेवकारांनी सूड घेवपाची भावना बाळगिली आनी काळजाचे धारुनायेन सूड घेतलो लांब खाला थावन पोटांत दवरलेल्या दुयेंसान तांच्या दुस्मानाचो नाश करूंक जाता तितलें तांणी केलें देखून सर्वेस्पर देव अशें सांगता फिलिस्तेवकारां आड हांव म्हजो हात उबारतलो तांच्या शेजाऱ्यां केरितांचो नाश करतलो आनी किनारेर रावतल्या हेरां लोकांचो विद्वास करतलो तांचो सूड घेवंक भिरांकूळ उपाय घेतलो आनी तांकां भोव कडक शिक्षा लायतलो आनी जेन्ना तांचो हांव सूड घेतलो तेन्ना हांव सर्वेस्पर म्हूण तांकां कळोन येतलें आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजांत जागो दिवया
आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.